एक बरी इंटरेस्टिंग विशयाचेर या, कळ्ळें तुका, because this is a very interesting thing. मागीर लोक म्हटले आमी आमचोच इंटरव्यू डिस्कस करता म्हणून, कळ्ळें तुका. So basically second interesting topic जो आसा, आमी आतां पॉलिटिकल कार्नवाल उलयले, आतां कार्नवालाचे पॉलिटिक्स उलोवया, कळ्ळें तुका. So from political carnival to कार्नवालाचे politics. Joel, I generally carnival येताले, खाया पिया मजा करात अशें आमी बरे भशेन ते दाखयताले. 4 दिसांनी कार्नवाल सोंपतालो, लोक हॅपी जालो, फेस्टिवल जालो, हें सारकें उमेदीन चल्लें. मागीर एश वेनसडे सुरू. ह्या खेपेक इतलो बोवाळ कित्याक? हे खेपेक बोवाळ जालो प्रमोद is गव्हर्मेंटान सगळे दुसरे आशिल्ले ते ट्रेडिशनल कार्निवल्स आशिल्ले ते बंद केले and only government sponsored carnival floats आशिल्ले ते दवरले. पणजेच्यान जालो, फातोर्डा जालो, काल हिंगाय जालो आरंबोल. So basic it two things are there, whether people's carnival should be stopped or not, or whether they should be allowed to run the way they were doing. तितून दोन गजाली आसा Pramod, is government decided that okay we are going to streamline this. जेन्ना आमचो आसा फ्लोट, गव्हर्मेंटाचो ऑर्गनायज फ्लोट आसा की हे बारीक बारीक आसा ते कॉम्पीट जावपाक वो थिंगा क्लॅश जावपाक न्हू एक सिस्टम फेर इनफ. पूण ते खातीर government has not made an announcement saying that आमी दुसऱ्या फ्लोटांक आनी intention behind it, we are going to clean the system and this is what you have to do, and if at all you want to apply you have to apply for permission. काल आरांबोल हिंदून तेणी ते कांयच परमिशन नाशिल्लें. तुमी खंय वयता आनी ट्रेडिशन म्हणटा आमी 10-15 वर्सांनी फ्लोट करताले म्हणून करीत रावप आनी कितेंय चलोवप जायना न्हू. That is if the government is trying to set a system, follow the system. But थिंगा गव्हर्मेंटान अनाउन्समेंट करूंक ना, कांयच सांगूंक ना. Government should also, you are saying, made awareness that this is the system we are following. If you want to do something, follow this procedure. That should have been the system. That should have been the system. Joel, you are absolutely right. एक स्ट्रीमलायन मरे जावपाची सामकी गरजूच आसली प्रमोद, कारण आयज कशें जालां गोंयांत 365 पॉलिटिकल कार्निवल जावपाक लागिल्लें. 365 डेजूय कार्निवल करपाची तयारी आसा. पॉलिटिकल कार्निवल आशिल्लें. एक म्हत्वाची गजाल की गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेवंक जाय आसलें की जे एलायड जे कार्निवाल फंक्शन जातात they have to participate in a official carnival. अशें जर केल्लें आनी तांकांय जर भितर वांटेकार करून घेतलें जाल्यार बरें जातलें. आनी ताचो एनाउन्समेंट जावपाची गरज आसली आनी ती ती जावंक जाय आसली. पूण कितें जाणा तूं जोएल, की जे ऑफिसर्स आसात पळय, those officers हेंच्यांनी ह्यो सगळ्यो गजाली सरकारच्या नजरेक हाडून दिवपाची गरज आहा. कारण कशें आहा, सरकाराक स्वप्नां पडची ना सर की अशें अशें जाता बाबा पेडण्यान फॉरेनरांचो एक कार्निवल जाता, हरमला हेचो जाता, ते जाता, सो तांकां सगळ्यांक आमी भितर इनवॉल्व करया. हे this is an lack of ऑफिशियलांची जी हें आसा पळय एडमिनिस्ट्रेटीव हें ते लॅक जाल्ल्या कारणानूच हे प्रश्न तयार जाल्ले. When bureaucracy gets entangled only in the files and not on the ground. Not on the ground. कळ्ळें. Streamlining of carnival is very important, ते जावंकूच जाय. Also important is because see काल आमी फॉरेनर पळयले आरामोलीचेर, सारकें सडनली एक अशें हें जालें की अरे हिंगा आनी हें कितें काय म्हणून सगळें all on scanty clothing all of that, आनी तितून भितर ब्राझिलियन घुसले जाल्यार मागीर आमी पडले. जालें जालें.